तुमचेर एक असो विचित्र आरोप चल्ला, ते म्हळ्यार तुमी सरकारा बरोबर सेटींग केलां. अर्दवर पयलीं सुद्दां आमी आयकलां, बाकीचे सगळे तुमचे वांगडी जे आसात तांणी सामकी काळी शर्टां घालून भायर येवन म्हळें की तुमी सेटींग केलां, तुमी एकटेच भितर रावले हावसा भितर, आमी सगळे निशेध करून भायर सरले म्हण. हें कितें सेटींग? ना ना, कित्याचो निशेध करून भायर सरले? तुवें कितें म्हणून आयकलें तांचे कडच्यान? निशेध कित्याचो केलो? की बजेट तुवें बुलडोज केलें. हांवें बी भितर तें भाशण दिवन उलयलां. ते जेन्ना हावजान नाशिल्ले तेन्ना हांव हावजान आशिल्लो. जेन्ना अशें सिमिलर सिच्युएशन जाल्लें 2013 जेन्ना पर्रीकार बजेट पास करपाक फुडें सरिल्लो, पूण तें बजेट पास करूंक जालें ना आनी ताणें वोट ऑन एकावंट पास केलो. सो हांव तांकां दाखोवन दिवंक सोदतालो सरकाराक की आतां एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सिच्युएशन तयार जालां. कित्याक जालां? कित्याक कोड ऑफ कंडक्ट तुमकां एप्लिकेबल जाला, म्हणल्यार फायनान्शियल तुज्यान कसलेंच डिसिजन घेवंक जायना आनी एनावन्समेंट करूंक जायना. आतां सगळीं जी एनावन्समेंटां आहा बजेटाची would be violative for half the area of Goa, which is South Goa. So South गोवान तुज्यान कांयच उलोवंक जायना, अशें इम्प्रॅक्टिकल सेशन जावंक शकना आनी ताजे खातीर तांणी तें कट शॉर्ट केलां. बरें आहा तातूंत. हांव तांकां सांगूंक सोदतालें तें इतलें की तुमी कट शॉर्ट करतना एकावंटेबल गवर्नन्स हें गरजेचें. एकावंटेबल गवर्नन्स म्हणल्यार कितें? की तुमकां एक ब्लँक चॅक आमी दिनात, आमी तुमकां 4 म्हयन्या खातीर प्रास दितात की 4 म्हयन्या खातीर तूं वोट ऑन एकावंट घे आनी 4 म्हयन्यांनी परतो यो. तेन्ना काय तेन्ना बजेट परत डिस्कस, तेन्ना परत बजेट डिस्कस करुया, आमचे डिमांड्स आमी तुका फुडें घालतात आनी तेन्ना तूं पास कर. म्हजे आनी म्हजे वांगड्यांचे भितर डिफरन्स इतलेंच आहा की तांकां हेंच जाय, पूण ते भायर आयल्या. हांव थंय रावून हांवें तांकां सांगलां की अशें प्रिसिडन्स आसा. जेन्ना ते नाशिल्ले, ते सभाघराचे सभासद म्हूण नाशिल्ले, हांव आशिल्लो, अशेंच सिच्युएशन जाल्लें, तूंय आशिल्लो मुखेलमंत्री, आनी तेन्ना तांणी वोट ऑन एकावंट घेतिल्लो. तूं आतां फूल बजेट कित्याक पास करता? हो इतलोच point. So what is setting? Setting कितें आसूंक शकता? कसलें सेटींग?